दैविक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक माये मोगाचो स्वागत। आज जेसू आपल्या मिसावांचो वांटो जावन जेरुसलेमाक पैण करता आनी समारिया गारांतल्या वाटेतावन वसूंक भायर सरता। आनी जेरुसलेमाक वचे म्हळ्यार कष्टा मरणांक वळख जावचें म्हणलें जेजू जाणासलो। आपणांक बापान दिल्ल्या मिसावा विशयान तो जाणासलो जाल्यार कुशेन तो त्या मिसावान भितर सरता। जेरुसलेमाची वाटेंत तो चलता ती चुकोवन काणगे नासतना ताचे तावन पयस सरोंक प्रयत्न करनासतना तो आपणाकच कुर्साक समर्पिता। अशें तो आमकां संदेश दिता आपूण कष्टा मरणां आनी जिवंतपणा मुखांत्र संवसाराक सोडवण जोड दितलो म्हणून। आज आमी ताच्या फाटलावदारांनी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत कष्ट आयल्या वेळार संतोषान ते स्वीकार करूंक आनी सोम्याचे खरे फाटलावदार म्हणून संवसाराक प्रसारूंक जेजू आज आमकां आपोवणें दिता।